मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आमी लितुर्जेच्या अकरेच्या हप्त्यांत आमी आसाव. त्या दिवनी गजमाता आमकां निमाणे संगती विशांत संवसाराच्या अंतकाळा विशांत आमकां समजणी आनी चत्राय दिवन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें दानियल प्रवादी एक दर्शन पळयता आनी ह्या दर्शनांत 4 क्रूर आनी भयानक मनजाती तो पळयता आनी सगळे मनजाती नास जातात. उपरांत मनशा पुता सारको एकलो वैरता सकला देंवन येता आनी ताची राजवटकी ह्या संवसारांत सासणां बाळगता असलें दर्शन तो पळयता. ह्या दर्शना मुखांत दानियल प्रवादी आमकां सांगूंक खुशी व्हरता की ह्या संवसारांत जायते राजवटकी येतल्यो पूण ते शाश्वत न्हय. ते येतात आनी नपयन जावन वेतात. मनशा पुता सारको एकलो येता आनी हे जावन आसा संख्येत देवाच्या साम्राज्याच्यो. देवाचें राज ह्या संवसारांत शासनांक बाळगता. मनशाचे राजवटकी ती शासनाची न्हय म्हणलो संदेश हें वाचप आमकां दिवन आसा. हे 4 मनजाती जावन आसा निशानी ह्या संवसारांत राजवटकी चलयल्या चक्रवर्तीची. बॅबिलोनाच्या चक्रवर्ती, पर्शियाचे चक्रवर्ती, ग्रीक चक्रवर्ती आनी रोमांचे चक्रवर्ती. तर ह्या 4 चक्रवर्ती तांची राजवटकी ह्या संवसारांत चलोवन गेलात पूण ते आतां नपयन जालात. देवाचें राज ह्या संवसारांत शाश्वत असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू संवसाराच्या अंतकाळा विशांत आमकां सांगून आसा. वय हो संवसार आमकां शासनाचो न्हय, आमच्या शासनाचें निवासान आसा सर्गीचें राज. त्या दिवन ह्या संवसारांत थोडे दीस आमी आसाव. ह्या संवसारा बऱ्या भशेन आमी जियोवन सर्गीच्या राजांत शासना देवा सांगाता आमी जियोवंक आसा. त्या देखून हो संवसार एक दीस अंत जातलो पूण ती वेळ घडी कोणूच नेणात. संवसार अंत जावचे पयलें भयानक संगती ह्या संवसारांत घडतल्यो हें पळोवन घेवन संवसार एक दीस अंत जातलो म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. संवसाराचो अंत आमकां भियेवचो जावंक नजो. कित्याक संवसाराचो अंत जाल्या वेळार आमकां व्हरतें भाग फावो जाता सर्गेच्या राज्यांत शासनां जियोवचें. त्या देखून संवसाराचो अंत आयकून आमी भियेनासतना आमकां त्या घडये आमकां सर्गेचे राज्यांत शासनां जियोवचें भाग मेळटलें म्हणल्या भरवश्यान त्या दिसा आमी राखून रावूंक जाय आनी आमचें जिवीत आमी बरे भशेन देवाच्या उतराचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय म्हणलो संदेश जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.